नवे वाडे वास्को शेनवारा सकाळी राष्ट्रोळी जय संतोषी माता देवळा लागसार रांदपाच्या गॅस सिलिंडराक गळती लागून एक भिरांकूळ घडणूक घडली। हातून गुरुवार आशिल्ली शिवानी राजवत 26 वर्सां आणि तिची आवय जयदेवी चव्हाण हांकां मरण आयलें। सिलिंडराक गळती लागून हो प्रकार घडलो अशी माहिती उजो पालोवपी दळांच्या जवानांनी दिली। रांदचे कुडींतल्या सिलिंडराक गळती लागिल्ली तांकां लागून कुडींत एलपीजी गॅस एकठांय जावन उरिल्लो। ही गजाल तांच्या लक्षांत आयली ना आणि सकाळी कुडींतले लायटीचे बटन दामतकच स्फोट जालो आणि तांकां दोगांक मरण आयलें। ही माहिती मेळटाच उजो पालोवपी दळ घडणूक सुवातेर मजतीक हाजीर जाले। वास्को पुलिसांनी पंचनामो करून कूड चाचणी खातीर गोमेकून धाडल्या। पोरसागडे नयबाग रस्त्याची बिकट स्थिती आसा। पुराय रस्त्याचेर फोंडकुलां पडला। थळाव्या लोकांनी रस्तो दुरुस्त करपाची मागणी केल्ली। देखून सरकारान कांय दिसांची मुजत दिल्ली, पूण सरकार अपयेसी थारलो। देखून थळावे लोक धरणे आंदोलनाक बसले। पोरसागडे नयबाग रस्त्याची चाळण जाला। सेगीत ह्या रस्त्याची दुरुस्ती करपाची मागणी करून लेगीत भौशीक बांदकाम खात्यार कानार मनार घेवंक नाशिल्ल्यान थळावे लोक धरणे आंदोलनाक बसले। जाल्यार दुसरे वटेन धरणे आंदोलन सुरू जातकच आयत्या वेळार भौशीक बांदकाम खात्यान नयबाग रस्त्यार पडिल्ली फोंडकुलां पुरोवपाक सुरवात केली। म्हापशा पेडे जंक्शन रोड सध्या अपघातांत जीव घेवपी सापळो जाला। ह्या रस्त्याचेर साबार बारीक व्हड अपघात जायत असतात। ताका लागून थंय जाता तितल्या बेगीन चड येरादारी पुलीस नेमचे अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केला। ह्या वाठाराची आमदार कार्लोस फरेरान शेनवारा पळोवणी केली। तशेंच हो प्रश्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करपाचें आश्वासन ताणें ह्या वेळार दिलां। दिवचलच्या आयडीसी वाठारांत दिसान दीस कोयराची समस्या वाडत आसा। प्लास्टीक कोयराची समस्या तर गंभीर आसा। ह्या कोयराक लागून रोगराय पातळपाची शक्यताय आसा, तशी भिरांतूय थळावे लोक उक्तायतात। आयडीसीन कार्यरत आशिल्ल्या कांय फॅक्टरींत निर्माण जावपी कोयर फॅक्टरी भायर उडयतात। ह्या प्रकाराचेर कोणाचेंच नियंत्रण ना। कोयराक लागून सुण्यांचो वावर वाडला अशें थळाव्यांचें म्हणणें आसा। खोर्ले म्हापशा 9 नोव्हेंबराक एका सरकारी मुळावे शाळेक उजो लागिल्लो। ह्या घडणुके वेळार ह्या घराची मालकीण निशा कोरगांवकर ह्या 75 वर्साची बायल गंभीर जखमी जाली। उपरांत तिका गोंय वैजकी महाविद्यालयात उपचारा खातीर दाखल केल्ली। उपचारा वेळार तिका शुक्रारा मरण आयलें।
गोय अग्निशमन दळ अत्याधुनिक साधन सुविधांनी सज्ज जातले. उजो पालोवपा खातीर दळ रिमोट सेन्सिंग माकन हाडटलो. रिमोटा वरवीं बिल्डिंगेंत लागिल्लो उजो जवान वापरिनासतना हे माकन पालयतले. ते भायर बर्जर फॅक्टरीक लागिल्ल्या उज्याचो अणभव घेत उज्याचो स्त्रोताचो सोद लावपा खातीर ड्रोनूय हाडटले, अशी माहिती उजो पालोवपी दळाचो संचालक नितीन रायकारान दिली. गोंयांत हालींच सिलिंडर स्फोट जावपाच्यो घडणुको घडपाक लागल्यात. हे फाटभुंयेर संचालकान शिटकावणी दिल्या. जर सिलिंडर लीक जायत आसत जाल्यार तुमी फुडें सरूं नाकात. घरांतल्यान भायर येयात आनी उजो पालोवपी दळाक फोन करात. ते भायर सिलिंडराच्या लागीं रावन फोन मारूं नाकात वा घरांतले लायटीचे बटन चालू वा बंद करी नाकात, अशी सुचोवणी रायकारान दिल्या. वाडपी अपघातांचेर नियंत्रण हाडपाक दिवचलच्या वाळशी वाठारांतल्या रस्त्यांचेर उपाय येवजण करपाचे नदरेन हालचाली सुरू जाल्यात. सध्या ह्या रस्त्याचेर डिवायडर बसयतले. शेनवारा दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हाणें एक्सिडंट झोन आशिल्ल्या वाळशी रस्त्याची पळोवणी केली. ह्या वेळार थळावे नगरसेवक आनी PWDचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. दिवचलचो वाळशी रस्तो दिसान दीस येरादारीक असुरक्षीत आनी धोक्याचो जाल्लो. फाटल्या सोमारा वाळशीच्या ITI सामकार प्रवासी बस आनी मोटारसायकली मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत एकल्याक आगताक मरण आयिल्लें. ताचे पयलींच ह्या रस्त्याचेर कांय जाणांक जीव वगडावचो पडला. अपघातांचें प्रमाण मतीन घेवन जाल्यार ह्या रस्त्याचेर उपाय येवजण करप गरजेचें आसा. आयताराक अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर जावपी संवसारीक वन डे क्रिकेट सर्तीचे फायनलींत भारत ऑस्ट्रेलिये आड खेळपाचो आसा. सुमार 12 वर्सांनी भारताक वस्तादपण जोडपाची भांगराळी संद मेळ्ळा. भारतांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच ऑस्ट्रेलियेचे प्रधानमंत्री अँथनी आल्बानिजा ही मॅच पळोवपाक हाजीर आसतले. देखून आंतरराष्ट्रीय दादल्यांच्या दिसा कोणाक वस्तादपण मेळटले काय हाची उमळशीक क्रिकेट मोग्यांक लागून रावल्या. दोन 2023 वर्साचो पयलो मिस डेफ इंडिया हो किताब जिखपी मोरजेची विनिता शिरोडकर मिस वर्ल्ड जावंक दक्षिण आफ्रिकेंत वचूंक आयज 17 नोव्हेंबराक भायर सरली. दक्षिण आफ्रिकेंत जावपी मिस वर्ल्ड डेफ सर्तींत ती भारताची फुडारपण करतली. विनिता शिरोडकर हिणें 2023चो मिस इंडिया हो किताब जोडिल्लो. हो पुरस्कार मेळटकच तिचो आत्मविश्वास वाडला. समाजा खातीर हांव कितें देणें लागता आनी तें हांव दिवंक शकता ह्या ध्यासान आनी इत्सा शक्तीच्या बळग्यार तिणें मिस इंडिया हो मुकूट मेळयला आनी आतां ती 19 ते 29 नोव्हेंबर ह्या दिसांनी आफ्रिकेंतल्या टांझानियांत जावपी वर्ल्ड डेफ सर्तींत भारताचें फुडारपण करतली. ते खातीर ते आयज दक्षिण आफ्रिकेक वचूंक भायर सरल्या. तिका आयज घरच्यांनी आनी बरे मागप्यांनी निरोप दिलो. कदंबा बशीच्या चालकांची आनी वाहकांच्या आल्कोहोल चाचणेक 8 डिसेंबराच्यान सुरवात जातली. तशेंच तांकां समुपदेशन लेगीत करतले. महामंडळान आल्कोहोल चाचणे खातीर 5 आल्कोमीटर खरेदी करपाची प्रक्रिया सुरू केल्या. ही माहिती कदंबा महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक संजय घाटे हाणें दिली. कांय दिसां आदीं एक चालक सोऱ्याचे गुळेन बस चलयतना सांपडिल्लो. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या प्रकाराची गंभीर दखल घेतिल्ली. ते उपरांत संबंदीत चालका सयत ताचे ड्रायव्हिंग लायसन्स लेगीत निलंबीत केल्ले. फुडारांत अशे प्रकार आडोवपा खातीर सगळ्याच चालक वाहकांचें समुपदेशन करपा सयत चालक वाहकांची बशी चडटा तेन्ना आल्कोमिटरा वरवीं गुपीत तरेन चांचणी करपाचो निर्णय महामंडळाच्या संचालक मंडळाचे हालींच जाल्ले बसकेन घेतिल्लो. ते प्रमाण 8 डिसेंबराच्यान ही मोहीम सुरू करपाचें निश्चित केलां.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. पीडब्ल्यूडीची नोकर भरती परत वादांत. ह्या वादांत मंत्री निलेश काब्रालाचे मंत्रीपद धोक्यांत आयला. आदलो मंत्री दीपक पावसकारा वेळार वादग्रस्त थारिल्ली नोकर भरती उपरांत रद्द केली आनी चौकशी खातीर नेमिल्ली समिती मांडवींत व्हांवन गेली. उपरांत नवे सरकारान पीडब्ल्यूडी मंत्री जाल्लो निलेश काब्रालाची बुदवंत मंत्री म्हूण ख्याती. मात आतां हेच बुदवंताचेर पीडब्ल्यूडीची आदली वादग्रस्त नोकर भरती रद्द करून नव्यान सुरू केल्ली नोकर भरती शेकल्या. आतांय पीडब्ल्यूडी भरती वादग्रस्त जाल्ल्या. इतलेंच न्हय तर भाजपाच्याच आमदारांनी काब्राला डायरेक्ट शहा नड्डा हांचे कडेन कागाळी पावयल्यात म्हूण सुत्रां सांगतात. हेच कागाळींची दखल घेवन भाजपाचे केंद्रीय फुडाऱ्यांनी काब्रालाक राजिनामो दिवपाचो आदेश दिला. मजगती हे विशीं मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार ताणें जेन्ना निर्णय जातलो तेन्ना कळयतले म्हूण सांगून एका अर्थान हे चर्चेक दुजोरो दिला. वाळपय गो संवर्धन केंद्रान एका बेवारस गायीचो जीव वाटयलो. सुमार 3 वरांच्या ऑपरेशना उपरांत गायीच्या पोटांतल्यान 30 किल प्लास्टीक भायर काडले. दोतोर रघुनाथ दुरी हांणी हें ऑपरेशन केलें. ह्या वर्सा आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवा खातीर 3000 परस चड चित्रपटां खातीर एंट्री आयल्यात. तातूंतल्यो 103 आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवा खातीर नेमल्यात. ते भायर संवसारांत जावपी नामनेचे चित्रपट महोत्सवांक दाखयल्ले सगळे चित्रपट ह्या वर्साच्या फेस्टिवल कॅलोडोस्कोपांक दाखयतले अशें एनएफडीसीचो एमडी पृथुल कुमारान सांगलें. संवसारभरांतल्या चित्रपट महोत्सवाच्या तुळेंत इफ्फीचो नंबर 14 क्रमांकाचेर येता जाल्यार आशियांत इफ्फीचो क्रमांक 4 नंबराचेर आसा अशें कुमारान सांगलें. हॉलिवूड अभिनेतो मायकल डॉग्लास सत्यजीत राय जिणे गौरव पुरस्काराचे मानकरी थारल्यात. ते नोव्हेंबराच्या 28 कला अकादमीन मास्टर क्लास घेतले अशें कुमारान सांगून इफ्फीच्या एकंदरीत तयारीचो आढावो तांच्यांनी मांडलो. विधानसभा वेंचणुकेक अजून खूप वेळ आसा, पण साश्टीचो एक खडेगांठ फुडारी मिकी पॉशेको आतांपासूनच दोपराक भाशीन बांदून तयार आसा. आपूण बाणावलीच्यान जाल्यार बायल नुवेच्यान वेंचणूक लढयतली अशें मिकी सांगता. ते भायर गोंय फुटबॉल संघटनेक कोर्टान व्हरपाची शिटकावणी ताणें दिल्या. फुडली विधानसभा वेंचणूक आपूण बाणावलीच्यान लढयतलो हें मिकी पॉशेकोन जाहीर केलें. ते भायर बायलीक नुवेच्यान उबो करतलो खंय अशें मिकी सांगता. दुसरे वटेन गोंय फुटबॉल संघटनेचे 80% क्लब रजिस्टर नाशिल्ल्याचें मिकी सांगता. हे गजालीचेर मिकीन जीएफए कोर्टान वचपाची शिटकावणी दिल्या.
इफ्फी हो आंतरराष्ट्रीय फ्रॉड फेस्टिवल ऑफ इंडिया जावन रावला. गोंय सरकार 100 कोटी रुपया मोडटा जाल्यार केंद्र सरकार फकत 11 कोटी रुपया गोंय सरकाराक दिता. पूण गोंयच्या चित्रपटांक कसलीच माची इफ्फींत मेळना. आतां जी 7 चित्रपटांची निवड जाल्या ती इफ्फीच्या अधिकृत गटांत जाल्या काय कितें हाचें स्पश्टीकरण मुख्यमंत्र्यान दिवपाची मागणी काँग्रेसीन केल्या. ते भायर ESGचे सगळे हक्क NFDCक गेल्यात. कलाकारांक कुशीक काडून विकत घेतिल्ले आमदार आनी भाजपाच्या फुडाऱ्यांक भरपाय म्हूण व्हड पदां तांकां दिल्यात. तांचे चित्रपट आनी कला क्षेत्रांत योगदान कसलें हें मुख्यमंत्र्यान सांगचें असोय आरोप काँग्रेसीचो मणियारो अमरनाथ पणजीकारान केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें खासा ग्लोबल साऊथ देशां खातीर आशिल्ल्या दक्षिण नांवांच्या जागतीक केंद्राचें उक्तावण केलें. अंदू वर्सा जानेवारींत जाल्ल्या पयल्या व्हॉयस ऑफ ग्लोबल साऊथ समीट वेळार केंद्र स्थापन करपाचो प्रस्ताव मांडिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी नदरेक हाडून दिलें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें उलोवप केलें. भौगोलीक नदरेन ग्लोबल साऊथ सदांच अस्तित्वांत आशिल्लो, मात 100 देशांच्या संयुक्त प्रयत्नांक लागून ताका आवाज मेळपाक लागला अशें विधान प्रधानमंत्र्यान केलें. शेनवारा सकाळी मेरेन भारताची राजधानी दिल्लीचेर दाट धुक्यांची चादर पळोवपाक मेळ्ळी, मात हवेच्या दर्ज्यात कसलोच बदल पळोवपाक मेळूंक ना. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या आंकडेवारी प्रमाण हवेचो दर्जो खूब खर आसा. दिवाळी निमतान दिल्लीवाल्यांनी फोगोट्यो मारिल्ल्यान प्रदूषणांत आनीक वाड जाल्ली आसा, जाका लागून फाटले कांय दीस विकारी धुक्याची चादर हवेंत पातळिल्ली. समाज कल्याण संचालनालयान केंद्र राज्य पुरस्कृत शिष्यवृत्ती येवजण 2023 आर्थीक वर्सा खातीर ऑनलायन अर्ज मागयल्यात. समाज कल्याण संचालनालया वतीन अनुसूचित जाती आनी हेर मागासवर्ग समाजांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर प्री मॅट्रिक पोस्ट मॅट्रिक शिष्यवृत्ती येवजण आनी आर्थीक मागास वर्गांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर डॉक्टर आंबेडकर पोस्ट मॅट्रिक शिष्यवृत्ती ह्या केंद्र पुरस्कृत येवजण्यांची अंमलबजावणी करूं येता. शिष्यवृत्ती खातीर अर्ज करपाक विद्यार्थ्यांनी सरकाराच्या CM स्कॉलरशिप वेबसायटीचेर भेट दिवची. विद्यार्थ्यांनी आवश्यक दाखल्या सयत 15 डिसेंबर मेरेन अर्ज अपलोड करचे. सगळ्या शाळा संस्था महाविद्यालयांनी विद्यार्थ्यांच्या ऑनलायन अर्जाची तपासणी करून 31 डिसेंबर मेरेन सुपूर्द करची. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साक लागून येवपी आव्हानांक प्रभावीपणान तोंड दिवपाचो यत्न करचे अशें आवाहन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें. तशेंच अशा तंत्रगिन्यानाच्या आव्हानां विशीं लोकां मदीं जागृताय करप आनी तांकां शिक्षण दिवपाचो उलो ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यान मारला.
गोंय अग्निशमन दळान गोंयच्या 17 उजो पालोवपी दळां खातीर मॉक ड्रील सर्त घडोवन हाडली. तांची फिटनेस, तांची सादूरताय आनी ताकद पळोवपा खातीर ह्या सर्तीचो हेत आशिल्लो. दिल्ल्या वेळा भितर काम करपी दळाक पुरस्कार भेटयतले अशें नितीन रायकारान सांगलें. गोंयांत ह्या सप्तकांत 5 ते 17 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांक मरण येवपाचो आंकडो हुस्क्याचो आसा. 4 दिसांक फाटोफाट 4 वायट घडणुको घडिल्ल्यान लोकां मदीं शॉकाचें वातावरण फाकलां. गोंयांत ह्या सप्तकांत 5 ते 17 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांक मरण येवपाचो आंकडो हुस्क्याचो आसा. मंगळारा बाल दिसा 2 सामक्यो वायट घडणुको घडल्यो. डेंग्यूची लागण जावन वास्कोंतल्या एका 6 वर्साचे चलयेक मरण आयलें. जाल्यार बेती बार्देस हांगा पडीक घराचो जीर्ण जाल्लो खांबो आंगार पडिल्ल्यान 5 वर्सां पिरायेच्या चलयेक दुर्दैवी मरण आयलें. बुधवारा देवूळ वाडो पालयेच्या श्री बेताळ देवळाचे फाटले वटेन आशिल्ल्या मैदानार व्हॉलीबॉल खेळटाना विजेचो शॉक लागून गणेश लक्ष्मण तिळवे ह्या तरणाट्याक मरण आयलें. जाल्यार बेरिस्तारा बेतूल हांगा नुस्तें करूंक गेल्ल्या 11 वर्साच्या भुरग्याक बुडून मरण आयलें. 4 दिसांक फाटोफाट अश्यो 4 वायट घडणुको घडिल्ल्यान लोकां मदीं शॉकाचें वातावरण फाकलां. मडगांवां कोंकण रेल्वे स्टेशनार वचपाक लायिल्ली पार्किंग फी समानी हो शुल्क रद्द करचो अशी मागणी काँग्रेस पक्षान केला. तशेंच पार्किंगाचे कंत्राट दिल्ले एकल्याक आनी स्लिपीचेर नांव मात भलत्याच कंत्राटदाराचे. हो प्रकार ह्या वेळार उक्ताडार आयला. तशेंच पार्किंगे खातीर मोटरसायकल, कारी वांगडा सायकलिंग सुद्दां खंय पार्किंग फी. उसगांवां गोवा मीट कॉम्प्लेक्सांत रातच्या वेळार बेकायदेशीर काम सुरू आशिल्ल्याचो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. कुशिल्ल्या मांसाच्या वासाक लागून थळाव्या लोकांक त्रास सोंसचे पडटा. ताका लागून भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेक हातूंत लक्ष दिवपाची मागणी केल्या. साहित्यिकाक जाय तो तेंको सरकारा कडल्यान मेळना, तरी लेगीत साहित्यीक आपले परीन सेगीत साहित्य निर्मिणी करतात. पयशांची पर्वा करिनासतना मेकळेपणान समाजा खातीर वावुरतात. अशाच एका साहित्यिकाची ही काणी. उगवेचो ज्येश्ठ साहित्यीक अवधूत कुडतरकार फाटली कितलीशींच वर्सां सेगीत मराठी साहित्य निर्मिती करता. नामनेचे साहित्यीक पुरस्कारूय तांकां फावो जाल्यात. हेच साहित्यिकाचेर सद्याक सामके वायट दीस आयल्यात. हालिकेचे परिस्थितीन तो आपली जीण जगता. ताका गरज आसा ती आदाराची. सरकारानूय दखल घेतिल्ली ना. सरकारान आर्थीक मजत करची अशी मागणी सरपंच तुळशीदास गावस हांणी केल्या. बाणावले दर्या देगेवेल्यान नश्ट केल्ले सँड ड्युन्साची बेरेस्तारा CRZ ऑथॉरिटीन पळोवणी केली.
यावेळी तळाव आमदार वेन्सी वेगस तसेच बाणावली पंचायतीचे जैव विविधताय समितीचे वांगडी हाजीर आशिल्ले. सँड ड्यून्स काबार करपी मनशा आड खर कारवाय जावपाक जाय तशेंच तांचेर गुन्यांव नोंद जावपाक जाय अशी मागणी ह्या वेळार आमदार वेन्सी वेगस हांणी केल्या. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. दिसभरातल्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव संजना अंजुनकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो.
वास्को नवे वाड्यार सिलिंडर ब्लास्ट जावन दोग बायलांक आयले मरण. गोवाक च्या करपाक गेल्ले गुरुवार बायलेकूय आगताक मरण. मंत्री काब्रालाक शेकली PWD नोकर भरती. भाजपाच्या आमदारांच्यो केंद्रा कडेन कागाळी. केंद्रीय फुडाऱ्यांचो काब्रालाक राजिनामो दिवपाचो आदेश. माधुरी दीक्षित, शाहिद कपूर आणि श्रिया सरन लायतले इफ्फीच्या उक्तावण सुवाळ्याक हाजेरी. NFDCचो MD पृथुल कुमाराची माहिती. बाणावलेच्यान लढयतलो विधानसभेची वेंचणूक. बायलेक नुव्या दवरतलो आदलो आमदार मिकी पाशेकोची घोषणा. गोंय उजो पालोवपी दळ अत्याधुनीक सुविधांनी जातले सज्ज. उजो पालोवपा खातीर घेतलो ड्रोन. संचालक नितीन रायकाराची माहिती. नयबाग रस्त्यार पडिल्ली फोंडकुलां भरपाक सरकाराक आयले अपयश. रस्तो दुरुस्ते खातीर लोक मागपाक लागल्यात भीक. आतां खबरो विस्तारांत. वास्को नवे वाडे वाठारांत सिलिंडर ब्लास्ट जाल्ल्यान दोगा बायलांचो आगताक जीव वचपाची घडणूक शेनवारा सकाळीं घडल्या. सिलिंडर लिकेज जाल्ल्यान हो ब्लास्ट जाला अशें कळटा. ह्या ब्लास्टान शिवानी राजवत ही 26 वर्सां पिरायेची गुरवार बायल तशीच तिची सासू जयदेवी राजवत हांचो जीव गेला. वास्को नव्या वाड्याचेर शेनवारा सकाळीं 9:15 सिलिंडर लिकेज जावन ब्लास्ट जाल्ल्यान दोगा बायलांचो आगताक जीव वचपाची घडणूक घडल्या. ह्या घडणुकेत शिवानी राजवत ही 26 वर्सां पिरायेची गुरवार बायल तशीच तिची सासू जयदेवी राजवत हांचो जीव गेला. ही फामिली मूळ मध्य प्रदेश ग्वालियरची. ती वास्कोत भाड्याच्या रुमान रावताली अशें कळ्ळां. आम्ही जायची तयारी करत होतो म्हणजे आवाज आला असा जोरात. मग आम्ही सगळीकडे बघायला लागलो. पाठीमागं काय झालं, पुढं काय झालं, ॲक्सिडेंट झाला काय. खिडकीतनं तोपर्यंत बघेपर्यंत म्हणजे की ह्यांच्यात झालेलं कळलं. मग सगळे जण बाय आत गेलो जरा बघायला. मग ते पडलेलेच. आम्ही आत गेलो नाही. मग ते पडलेलेच होते खाली. कोण त्यांनी दोघीच होते वाटतं. त्यांचा मुलगा नंतर आला काय तसं ते ना ते मुलालाच माहिती असेल. त्यांनी नंतर आले काय अगोदर होते. सकाळी सकाळी इन्फॉर्मेशन येयले 9 सुमार तारखे एक्सिडेंट जालो. एक्सिडेंट पळयताल्या 2 बायलां आसा ती दोन ऑलरेडी मेलेली. तितून शिवानी राजावत म्हणून 26 वर्सांची प्रेग्नंट बायल ती आनी तिची सासूमाय जयदेवी म्हणून ही दोगांना तितून ऑलरेडी मेलेली. आणि आमी जेन्ना पयलें आसा जेन्ना विजीट केलें तेन्ना रोखडेंच पयलें तेन्ना जाल्यार अशें कळ्ळें आमचो सिलिंडर तेंचो चालू आसलो आनी ताका लागून पयलीं ते रुमान गॅस एक्युमुलेट जाले. हे भाड्याच्या रुमान रावताले फर्स्ट फ्लोराचेर. संतोशी माता देवळा फाटल्यान जे आमचो ह्या सबडिवीजन आसा थंय रावताले न्ही. आणि एक्युमुलेट जाल्या कारण गॅस सगळे तेंच्यानी लायट ऑन केलें आणि त्या नंतर खंय तरी पेट घेतला तो तितून ब्लास्ट जाला. तितून सगळी जळयली आसा आणि बॉडी तेंचो पडिल्लो आसा फ्लोराचेर फर्स्ट फ्लोराचेर आसा. आणि ऑलरेडी पोलीस येयलेले सायडीचेर आणि भायराचे पोलीस येयल्ले आसा. तेचेर ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन चालू केल्लें आसा. आनी तेचो भोव जो आसा तो नवीन कामां आसतालो तो आतां खंयची येयलेलो आनी तेका दिसलें की तें जाला म्हणून. आमचे शेजारी आसा तेंची कोण आसा नेबर तेंचेर वचून पाणी बी मारल्यान ते खूब म्हणजे उजो रावून तो आटोक्यान हाडपाचो प्रयत्न केल्लो पूण कांय तितून यश मेळना. ती दोगांना थंय मेलिल्ली आसात. आणि हे कितें आसा आमच्या न्यू वाड्यार फर्स्ट टायम अशें जाल्लें आसा. 2 बायलां एक्सपायर्ड जाल्ले आसा. आणि म्हाका दिसता वास्को पुलिसाचे जे आसा अधिकारी स्वप्नील नायक आसा तो PSI येयल्ले आसा. तशेंच कपिल नायक आसा ते बीन येताले आनी इन्वेस्टिगेशन फुडलें करताले. पूण ही गजाल जी जाल्ली आसा भरपूर म्हणजे अशें म्हाका दिसता अशें जावचें न्हू कोणा बरोबर. आनी अशें जाल्ल्या कारणान हांगसर लोकां मदीं भयभीत वातावरण जाल्लें आसा. सिलिंडर जे आसा जे आमी पेटयता चालू दवरता ताका लागून इन्सिडंट जाल्लो आसा. सिलिंडर चालू करून खंय भायर वयचें न्हू. ताका लागून हांव मागता लोकां कडेन कितें आपल्या स्वताची स्वताच काळजी घेवपाची. आनी जी बायलां वचून मेल्ली आसा ती आयजूच खंय तरी गांवांत वचपाची आसली ग्वालियर मध्य प्रदेश. तेंची सुद्दां तयारी केलेली ताका आमी पॅकेज केलेली वचपा लागून. पूण इन्सिडंट पयलीं जालो आनी ती दोगांना गेली. घोवा कडेन सगळें घोवान आमकां अशें इन्सिडंट सांगलेलें आसलें. एक सिलिंडर ब्लास्ट जाला म्हणून न्यू वाड्यार. सो आमकां कितें फेटल बिटल जाला म्हणून काय सांगूंक नासलें. कोण एक्सपायर्ड जाला सकम जाला म्हणून सांगूंक नासलें. जेन्ना आमी येयले हांगासर आमकां परत कॉल येयलो रोखडोच इमिजिएटली 2 मिनटांनी की एक्सपायर्ड जाला म्हणून.
सो इमिजिएटली आमी येयले हांगासर आमच्या गाडयेक पयली धाडले आमी रॉबर्ट गाडी मागीर आमी येयले तेंच्यानी सांगलें रॉबर्टान की एम्बुलन्सूय येयलेली आसा तांकां एक्सपायर्ड केलें म्हणून दितले 2 जाणांक आनी तेची बायल जी आसा ती प्रेग्नंट आसली तेची आनी तेजी सासूमाय आनी तेजो हजबंड येयलो आतां कामार सो तो नेवीन दिसा कामां आसता सो आतां ते येयलो आनी ताका खातीर चाव करताली दिसता तिलो आनी तेंच्यांनी म्हाका तो होल नायट उठिल्या गॅसीचो अजून फ्युमचो वास मारता भितर तितून आख्खो घरान रूमचो जो गॅस आसता पळय सिलिंडर गॅस वास येता सो एक खातीर तेजी गॅस रातभर ओवर उरली आसतली सो ते फ्युम्स एक्युमुलेट जाले आसतले आनी सकाळी लायटरचो बटन जो गॅस लायटर मारला पळय तेन्ना सस्पेक्ट करता की तेज्यामुळे जावंक शकता तो ब्लास्ट पळय आतां फुडें कितें सध्या 2 लोक मरण पावले 2 लोक मारले 2 लोक आनी ती एक बायल तेजी आनी तेजी आवय ह्या जो आसा पळय त्या भुरग्याची बायल प्रेग्नंट आसतली तो आता आयला साहेब तो आतां कामार वचून आतां येयला सकाळी तो नेवीनसून ड्युटीक येयला आनी तिका चाय करपाक जाय ते दुदाची पोती बीन आसा फुडलें कितें आयज वास्को एक